तळ्यात फोडफोडीत ताजे नुस्तें मेळ्ळे। वर्साक एक फावटी ह्या तळ्यातले नुस्तें काडटात आनी नुस्त्याची पावणी जाता। शेतकारांक एक आधार म्हूण थळाव्या आमदारांनी पावल उबारला, जाचो लाव आता कुडतरकारांक मेळपाक लागला अशें म्हणपाक अतिताय जावची ना। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते कुडतरे आसात आनी कुडतरे हे तळी जे आसा हे आज माल्ले कडेन आसा आनी ह्या तळ्याक जी नुस्तीं आसा ती पोसतात आनी वर्सा एक फावट हे तळे मारतात आनी ह्या तळ्याचेर जे शेतकार आसात हे शेत रोयतात आनी हेजोच एक एम म्हणून जो कुडतोरचे MLA आसा रेजिनाल्ड लॉरेन्सो हेणे एक ह्या तळ्याचे एक उदरगत केली आनी हांगा हे तळी बांदून फार्मर्सांक शेत रोवपाचें आनी त्याच बरोबर जर फार्मर्सांक कितें जर त्रास जाले कितें जर लॉस जालें जाल्यार हे जे तळी मारतात तेजे ऑक्शन जाता त्या पयशांनी तेंची खंय तरी हे जावचें आदार जावचो म्हणून तेणें ह्या तळ्याची जे आसा हे काम केल्लें। हो जो इनिशिएट जो कुडतोरीचो MLA जो आसा रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी बरें घेतले कडेन आसा आनी अशेंच करून हेजे मुखार आनी घेवचें आनी हेजेच हे जे बाकी फार्मर्स आसा तेणी घेवचें आनी ताके असली उत्पन्न करचें ताके ह्या उत्पन्नाचेर बरी यश मेळटा आनी बरें तेजेर जोडपाक मेळटा। कित्याक हे जे नुस्तीं पोसप आनी हे नुस्तीं विकप हे कितले लाखांची रुपयाची हांगा टर्न आउट जाता आनी लाखान रुपया हेचेर मेळटा ह्या पावणेचेर। म्हणूनच मागतात की हे बेगीच्या बेगीन तेणी बाकीच्या गांवांनी करचें आनी तांकां हेजो बेनिफीट करून दिवचो म्हणून मागतात। आमदार अलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्सो हांणी तळी सांबाळपाविशीं तशेंच ही परंपरा सांबाळपाचेर प्रतिक्रिया दिली। पळयात। शेतकार मान नाय, शेतकाराक कमिटी काडटा, ऑक्शन कोत्ता मनीस मागता। हें बरें केलोलें सांबाळपाक तेजे जे डिस्प्लेज येता तो कितें रेव्हेन्यू येता तो हें बांद हें सॉयल्स मेंटेन करपाक, ओन्यो मोन्यो मेंटेन करपाक, उदका वाटो बी मेंटेन करपाक, कोणागे शेत कितें जालें जाल्यार तें कितें हेल्प करपाक ते भाशेन केलो हें। सो हे पाटी ऑक्शन केला, ऑक्शनान तेणी घेयला आनी तेणी काडला मारला। हे पाट फर्स्ट टायम आफ्टर मेनी इयर्स चिकाल पत्ती जाले। तो काडवां जायत भाशेन जातालें नुस्तें, काडवां चिकाले जायत जातालें। आतां चिकाले फर्स्ट टायम बरो, चिकाले इज वन ऑफ द टेस्टियस्ट फीश। बरें येदोळ येदोळ देखून चिकाल जाला। चोणक म्हणून जायत पडलें, चोणक घालप ती थोडी घालप मागीर जायत जावप, पूण फर्स्ट टायम इतू बरें पीक जाल्या आनी आय मीन सगळें कोण करता पयशांक लावन करता। कमिटी केन्ना एक पाट बरें काम करना, म्हाका जायते त्रास जाले हिंगा, बट कमिटी एकठांय करून सगळे एकठांय करून आमी करताय। सो मुगे एक मागणें सगळ्यांक हेज्या मुखार देखून वी हॅव टू कीप दीस ट्रेडिशन। ही ट्रेडिशन धरल्यार आनी ही परंपरा धरल्यार आमी मोगार पावतले आनी उरतले। एक दीस हो ट्युरिस्ट स्पॉट जातलो, एक दीस हे नुस्तें मारताय तें ट्युरिस्ट स्पॉट जाता म्हणून चिंतून आमी करपा जाय। कोणाक आसपाना ह्यो वस्तू, कुडतोरी एकूच विलेज आसतली जावं कॉन्स्टिट्युएन्सी आसतली, तितून तोंड तें शेत म्हणटा तें सगळें रोयतले, भाजी रोयतले आनी इट वील बी ग्रीन, व्हडली बिल्डींग आसपाना। सो हें आमगे प्रयत्न आहा, दीस इज माय ड्रीम जे एन्सेस्टरान आज कुडतोरी केलेली ती मुखार सांबाळपाची। मुगे एज एन आमदार आय वील सी दॅट मॅक्झिमम हांव तें केन्ना पंचायताक देखून प्रमोट करना, बरे प्रोजेक्ट काडपाक केन्ना प्रमोट करता। आनी मुगे मागणें पंचायताक सगळ्यांक तुजें कोण उलयता कोण उलयना सोड, बट प्रमोट करना खंय कन्स्ट्रक्शन आनी व्हडले प्रोजेक्ट आमगे गांव बरो आसता। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।